खूबशे दीस जाले हांव हॉस्पिटलांत येतालो आनी एक दीस जायनासलें लिफ्टीक येयलें जाल्यार लिफ्ट बंद आशिल्ली. मागीर आमी आमच्या इन गोवाचो रिपोर्टर बाबूसान खूब कॉन्टेक्ट केलो आनी ताणें एक न्यूज केल्लो आनी न्यूज करतकीर ही लिफ्ट आतां चालू आहा आनी हांव पळयली चॅक केली आतां चालू जाला लिफ्ट. तर म्हाजो एकूच प्रश्न आसा अधिकाऱ्यां कडेन, खास करून जे हेल्थ डिपार्टमेंटाचे अधिकारी आसा तुमचे हाजेर लक्ष ना कितें? प्रत्येक फावटी रिपोर्टरांक कळप आनी तेमी हायलायट करतरीत हें सारकें जावप हें खंय तरी म्हाका दिसता एक चुकीचें. इतले अधिकारी आसून तुमी पदाचेर आसून जर म्हाका दुर्लक्ष करता न्ही जाल्यार म्हाका दिसता तांचेर कडक कारवाय जावपाक जाय. पूण आज थँक्यू म्हणटा इन गोवा तुमी हायलायट केलो आनी तुमकां लागून ही लिफ्ट चालू जाली. कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जे आसा हाजे प्रत्येक कडेन प्रॉब्लम जाता की लिफ्टाचो प्रॉब्लम आनी चडशे डायलिसीस करपाक पेशंट येतात तांकां वयर सकयल वचपाक मोठ्या प्रमाणात त्रास जाता आनी जेन्ना लिफ्ट ना जाल्यार भरपूर त्रास जाता. ताका लागून जेन्ना लिफ्टाचो प्रॉब्लम जालो आनी लिफ्ट सारकेंच करना तेन्ना काही लोकांनी कंप्लेंट दिली आनी तातूंत चड अशें गुरू बांदेकर तो चड सांगून डायलिसीस करपाक येता आनी ताणें ताजे जे कितें हाल जातात तें सांगलें. त्या नंतर इन गोवा चॅनलाचेर हो न्यूज आयलो त्या नंतर रोखडेंच हें सारकें केलें. ताका लागून आतां एक लोकांक मोठो प्रश्न कारण काणकोणाक खुबशीं कामां जायना पूण जेन्ना टी व्ही चॅनलाचेर दाखयलें की ताबडतोब काम जाता हाजी फुडें कंप्लेंट कोणाक दिवची म्हूण लोक आतां प्रश्न करता. इन गोवा खातीर निशांत प्रभू काणकोण.